बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. आणि तुमचे सव्य आसूं. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज आमी प्राचीन काळाच्या तिसऱ्या आयतारान भितर सरता आनी खेरीत भाशेन हो आयतार आमकां आमचे जिवेत नव सोरूंक आनी प्राचीत करूंक आमकां उलो कोत्ता. देव आमचो मोगाळ बाप आपणाच्या मोगाळायेन आनी दोळायेन तो आमकां आपणाशी पोत्तून आपयता. ताचो उलो आयकूंक आमचे जिवेत नव सोरूंक आनी ताका मानता तसली मनशां आमी जांक ताची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत तुवें सदांच वार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. पर आमच्या बापा, आमच्या पातकांक लागून आमचे जिवेत निर्फोळ जाला आनी आमकां कास पाव म्हूण आमी ओळखून घेता. आमची दया कर, आमकां फावत आसलोली खास वाटाय आनी तुज्या पुताच्या कोश्टा मना वरवीं आमचे क्रिस्ती जिवीत बऱ्या कोन्यांनी सुफळ जावं दी. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरेदोची आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. जित्रो मिद्यानांचो पुर्वीत हांचे हीण मोइजेस राखतालो. जित्रो मोइजेसाचो सासूपाय. मोइजेसान आपलो हीण ओरोण्या आसलें तांचे फुड्यान चोरूंक व्हेल्लो आनी होरेब ह्या देवाच्या दोंगराशीं तो पावलो. थंय ताका एक उज्याच्या आकट्याच्या रुपान देवदूत दिश्टी पडलो. हो उजो एका जिरकुटांतलो भायर सोदतालो. मोइजेसान तो देखलो. तें जिरकूट उज्यान पेटलोलें पूण उलपून ताचो भस्म जायनासलो. मोइजेसान म्हणलें, हें जिरकूट उलपना तें ओजाप कसलें? तें पळोवंक हांव वेतलो. तें ओजाप पळोवन मोइजेस लागीं सोदतालो. तो सर्वेस्परान देखलो आनी त्या जिरकुटाशीन देवान ताका असो उलो केलो, मोइजेस, मोइजेस. ताणें जाप दिली, हो पळय हांव हांगा आसा. सर्वेस्परान म्हणलें, आनीक लागीं सरूं नाका. तुज्या पांयांच्यो वाणू काड, कित्याक तूं आसाय ती स्वात पवित्र. सर्वेस्परान म्हणलें, तुज्या पुर्वजांचो देव हांव, अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव.
हें आयकून मोइजेसान आपलें तोंड धांपलें, कित्याक देवाची नदर घालूंक ताका भिरांत दिसली. आनी सर्वेस्परान म्हणलें, इजिप्टांत म्हजे पोरजेचें दळडीरपण हांवें पळयलां. गुलूमशाय चलयतात तांच्या हातांतली मुक्त जावच्याक तिणें म्हाका उलो मारलो तो हांवें आयकला. होय, तांचे कस दोगदांची म्हाका खबर आसा. तिका इजिप्तकारांच्या हातांतली सोडोवंक हांव आयलां आनी त्या देसांतली भायर काडूंक दूद आनी मोव व्हांवतात तसल्या एका सुकेस्त आनी विशाल देसान तिका हाडूंक हांवें येवजिलां. तेन्ना मोइजेसान देवाक म्हणलें, म्हणटच इस्रायलाच्या पुता दुवांशी वचून हांवें तांकां सांगचें पडलें, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशीं धाडला, पूण ताचें नांव कितें गाय म्हूण तीं विचारीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगूं. आनी देवान मोइजेसाक सांगलें, जो आसा तो हांव. मागीर आनीक सांगलें, इस्रायलाच्या पुतां दुवांक तुवें सांगूंक जाय तें हें, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. आनी देवान आनिकूय मोइजेसाक सांगलें, इस्रायलाच्या पुतां दुवांक तुवें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. सदां सर्वदा हेंच म्हजें नांव. पिणकेचे पिणकेक हेंच नांवान तुमी म्हाका उलो कोत्तल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावं दी, सर्वेस्पर सगलोच कोणवाळाय आनी मायेमोग. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पर सगलोच कोणवाळाय आनी मायेमोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब, सर्वेस्पर सगलोच कोणवाळाय आनी मायेमोग. तोच सगळे तुजें अपमान भोगशिता, सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवाडटा, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवळायचो मुकुट घालता. जबाब, सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी मायेमोग. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां नियानितीची, जुलूम भोगतल्यांक तो नीट करून दिता. मोइजेसाक ताणें आपल्यो येवजण्यो उक्त्यो करून दाखयल्यो. इस्रायलाच्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार आपली विस्मितां फांकयली. जबाब, सर्वेस्पर सगलोच कोणवाळाय आनी मायेमोग. सर्वेस्पर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून पेटोना, ताचे काळीज काकुतीचो थेवो. प्रितुमी परस सोर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती कोत्तेल्यान थंय ताचो मोग. जबाब, सर्वेस्पर सगलोच कोणवाळाय आनी मायेमोग. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या पुर्वजांक कितें जाल्लें तें तुमी जाणो जालोली म्हाका जाय. तीं सगळीं एका कुपा खाल आसलीं आनी तिणें दर्या उतरलो. मोइजेसा सवें तांकां सगल्यांक कुपान आनी उदकान स्नान मेळ्ळें आनी सगळीं एकूच ओत्मीक जेवण जेवलीं आनी एकूच ओत्मीक पिवण पियेलीं. आपणा फाटल्यान वेतोल्या ओत्मीक खडपांतलीं तीं पियेतालीं आनी ह्या खडपा आनी हें खडप म्हणल्यार क्रिस्त. तरी आसता ताचे मदलीं जायतीं जाणां देवाक मानलीं नात देखून तांचे मदीं अरण्यांत सांपडलीं. वायट वस्तूची तांणी आशा दवरली तशी आमी दरिना जावंक हें सगोट आमची देखी पासत घडलें. ताचे भितरल्या थोड्यांनी केल्लें तशें तुमी गुणगुणोंक न्हय आनी भस्म कारणा ताचो नाश केल्लो. हें सगळें एक शिडकावणी कशी तांकां घडलें आनी काळाच्या शेवटाक जेयतल्या आमकां शिकवण दिवचे खातीर ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. म्हणटच उबो आसा म्हूण सोजमोन ताणें आपूण भूंय पडोना जावंक चोत्राय धरची. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पोर सोर्गीचें राज लागीं पावलां. सोळेस्पो तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमची सव्य आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयलेले त्या बोलयांचे रगत एक केले. ते वेशी थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी पोट्टी पाल दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरा गालिलेकारां परस हे गालिलेयाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलोमाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं जेरुसल्यांत रावतल्या हेरा सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली. कोण एकल्यान आपल्या दाकाच्या मोळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो उसयतल्यांक म्हणलें पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळ्ळो म्हणटूच हें कातरून उडय. बेश्टेंच कित्याक सुवात आडायता. पूण ताणें अशी जाप दिली. धोनया ताच्या मुंडाक आलें काडून ताका हांव सारें घालीसोर हें वरोस तें आसूं दी. घोडेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जायते फावटी आमी अशें म्हणलेलें आसा, one more chance. If I had one more chance. जायते फावटी इस्कॉलांतलीं भुरगीं जेन्ना टिचरीक कितें सांगलेलें तें तो सारकें जायना जाल्यार टिचरीक म्हणटात, टिचर गिव मी वन मोर चान्स. जावं घोडेक घरांत जियेतना कितें एक मिस्टेक केली तो जाल्यार मामीक वा डॅडीक म्हणटात, जस्ट गिव मी वन मोर चान्स. ओ खेळाच्या मैदानार आपणा कोचाक म्हणटात, जस्ट गिव मी वन मोर चान्स एंड आय वील प्रूव माय सेल्फ. प्रितीच्या भयणी भावनो, जायते फावटी आमी आनी एक चान्स मागता आनी खरेंच आयचे शो ऑटोमान आमकां आनी एक चान्स देव दिता म्हणून पोरशपणी दाखोळ कोत्ता. एक फावटी खंय एका बापायन एक बरें नवें कार घेतलें आनी नवें कार घेवन बरें सुवातेर आपणाचें दवरलें. आतां वयर आपणाच्या घरांत वावर करतना तो पळयता ह्या नव्या काराशी ताचो धाकटो पूत आसलेलो आनी धाकटो पूत कितें करता काय, एक फातर घेता आनी ताच्या नव्या काराचेर झरोयता. झरोवन तो पेंट काडटा. बापूय वयर सावन जनेलार पळयता जाल्यार पूत कितें करता तें पळोवन ताका इतलो राग येता, रागान चोकला येता. पुताचो हात धरता आनी जो फातर घेवन तो आसलेलो तो फातर घेवन ताची बोटां बडयता. बोटाचेर मारीत रावता, रगत व्हांवता, बोटां मोडटात. आनी उपरांत शितीदान येवन तो पळयता आपणाच्या पुताक हांवें कितें केलां पळय तें. आनी पुताक घेता आनी हॉस्पिटलांत धांवता. हॉस्पिटलांत धांवून दोतोर भुरग्याक पळोवन ताचें ऑपरेशन करतात. आनी ऑपरेशन करून येतात जाल्यार थंय ट्राय करतात, बोटां पत्तून हें करूंक कांयच जायना.
कांयच करूंक जायनासलेलें. तेन्ना ऑपरेशन थिएटरांत सावन ताच्या पुताच्या हाताक बँडेज मारून ताका भायर काडटना पूत शिंतिदान येतोच आपणाच्या बापायक विचारता, डॅडी सॉरी फॉर डॅमेजींग युअर कार, सॉरी तुजें कार रिपेर केलें देखून. आनी रोखडोच मासोगोत रावन ताका म्हणटा, डॅडी वील माय फिंगर्स ग्रो, डॅडी म्हजीं बोटां वाडटलीं. प्रेतीच्या भणी भावनो हीं उतरां आयकून ताचो बापूय इतलो दुखी जाता, निराशी जाता की वेता घरा आनी आपणाचो जीव कोबार कोत्ता, जीव सोंपयता. हे घडणेन कितें जालें गाय? पयले सुवातेर बापायन आपणाच्या पुताक सेकंड चान्स दिवंक ना. दुसरे सुवातेर बापायन आपणाकूच सेकंड चान्स दिवंक ना. पुताची बोटां गेलीं आनी बापायचो जीव गेलो. सेकंड चान्स दिवंक ना. आयच्या वाचपाचें नदर मारुया. त्याच बापान इस्रायल पोचेचे कोश्ट आनी दूख पडयलें इजिप्टाच्या देशांत. कशेपणी ती गुलामपणान कशी सोंसताली पळय ती. आनी मोजेसाक वेंचून काडटा ह्या इस्रायल पोचेक सुटका दिवच्या. आनी ही खबर आमी आयज आयकल्या वाचपान, पयल्या वाचपान. चिरकुटाची खबर देव मोजेसाक मेळटा. चिलकूट लासता, उजो दिश्टी पडटा, पूण चिलकुटाक कांयच जायना. आसा तशेंच आसा, उजो आसा पूण चिलकूट लासना. आनी देव मोजेसाक म्हणटा, हांव तुका वेंचून काडटा, वच इस्रायल पोचेक सुटका फाव कर. हें सगळें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. जाल्यार हीच खबर आमकां परतून पास्काचे राती आयकूंक मेळटली. कशे भाशेन देवान इस्रायल पोचेक इजिप्टांतल्या गुलामपणांतली सोडयली पळय ती. पास्काचे परबेक परतून आमकां ही खबर आयकूंक मेळटली. आयज देव मोजेसाक वेंचून काडटा पोचेक सुटका फाव करूंक, आनी उपरांत तोच मोजेस देवाच्या आदारान आनी देवाचे कृपेन इस्रायल पोचेक भायर काडटा. प्रितीच्या भणी भावनो, इस्रायल पोच जा. देवान दाखयलेलें बरेंपण ताणें केन्नाच विसरूंक फावनासलेलें, केन्नाच देवाक शेडूंक फावनासलेलें. पूण परतून परतून पातकान पडटा आनी परतून परतून तोच देव तांकां बक्षिता. आनी हीच खबर आयच्या दुसऱ्या वाचपान वाग्योन पावलो कोरीतकारांक बरयतना उगडास कोत्ता. कोरीतकारांक म्हणटा, इस्रायल पोचेचे नदर मारात. बोगोर बोगोर ती पातोकां धाडटाली. देव ताका निवाडटालो. पूण तुमी तशें ताचे भाशेन जायनाकात, पातकान पडोनाकात, पातकांतली मेकळीं जायात, पातोक नासलेलें जिवीत तुमी जियात. हेंच भाग्योन पावलो दुसऱ्या वाचपान कोरीतकारांक शिटकावणी दिता. जाल्यार शेवटमणान जेजू आमचें जिवीत बदलूंक, प्राचीत करूंक आमकां उलो कोत्ता. टू रिफॉर्म एंड टू ट्रान्सफॉर्म. जिवीत नोसरूंक आनी जिवीत नवें करूंक आमकां आपयता. प्रितीच्या भणी भावनो, ह्या प्राचीत काळांत आमकां जाय तो सोयेक मेळटा, आनी एक सोयेक मेळटा आमचें जिवीत बदलूंक आनी नवसरूंक. प्रितीच्या भणी भावनो, द मिशन म्हणून हें चलचित्र 1986 ह्या वर्सा भायर सरलेलें. जाल्यार हें मिशन ह्या चलचित्रांत एक जेजुईट पाद्री स्पेनाचो हाची खबर आमकां दिता. स्पॅनिश जेजुईट पाद्री जेन्ना ते सायडीन अमेरिकेच्या देशांत, सावथर्न अमेरिका, थंयसरल्या जंगलान थंयसर रावतालो लोक, थंयसर स्लेव कसो रावतालो पळय, थंयसर हो पाद्री वावर करूंक वता. आनी थंयसर वावर करतना एक खबर आमकां मेळटा म्हणटा ती ह्या चलचित्रांत एका स्लेव ट्रेडराची. ताचें नांव मेंडोन्सा. हो मेंडोन्सा हो मनीस
स्लेव ट्रेडर हांगासरल्या लोकांक व्हरोन गुलामपणांत विकतालो. एक दीस रागाबोरीत आपणाच्या भावाकूच जिवेशी मागता रागार जावन आनी उपरांत त्या पातकांक पासत तो प्राचीत करूंक सोदता. आनी प्राचीत कशे तरेन कोत्ता काय तो एक साक घेवन आपणाच्या भुसाचेर घालून वयर दोंगर चडटा आनी वयर दोंगर चडटा चडटा ताका त्यो दोंगर चडोवंक जायना कित्याक हो साक जोड आसलेलो. ह्या साकान कितें आसलेलें काय जायतीं हातयारां तातूंत आसलेलीं आनी ह्या हातयाराक लागून तो अदिकूच जोड आसलेलो. पळय तेन्ना थंयसर आसलेलो एक गुलाम चाकोर वयर आसलो चाकोर आपणाची सुरी घेता आनी हो साक जोड जोड साक आहा पळय तो ताची दोरी कातोत्ता आनी तो सोकला उडयता. जाल्यार मेडोन्सा वयर कांयच जायनासतना वयर पावता. खरें म्हणल्यार तो साक घेवन तो पावपाचो न्हय आसलेलो मरपाचो. पूण हो चाकोर ताणें ताका विकलेलो तोच चाकोर ताच्या आदाराक पावता. तो साक उणो करून ताका सरळ वयर येवंक आदार जाता. आमी आमच्या जिवितांत पातकाचो भार घेवन आमी पयण कोत्ता. हेच पातकाचे भाराचे पयण आमकां उणें करूंक तोच देव कुंसाराच्या संस्कारा वरवीं आमचें जिवीत सरळ वचूंक आमकां आदार दिता. हें पातक सोडूंक आमकां धीर दिता. तर कुंसारा वरवीं पातक आमी सोडून ओलू जिवीत घेवन आमच्या देवाशी आमी वचुया. कित्याक तोच देव आमकां रावता. तोच देव आमकां आशेवन रावता की आमी ताचेशी परतून येतले म्हूण. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना त्याच देवाशी आमी परतून वचुया आनी ताका अणभवया आनी ताचो मोग आमी चाकुया. आनी हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी कोतकोत्यांत मागुया. आमेन. सगलीं उबे रावया आनी आमचो बाट एकाच देवाचे उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवा सर्वपदिदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुमिया तो पयत आत्म्या वरवीं जल्मलो आंकवार मरयताय जल्मलो पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिकी पिलो तो मेल्यांतलो मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गाक चडलो सर्वपदिदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सत मानता पयत आत्म्याक कातोलीक पयत सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. थोड्योश्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. ही जेजूची उतरां आमच्या धर्मीक वडिलांनी खोलायेन मानून घेवन आपल्या जिविताचे चाली आनी मुन्यारपणा वरवीं पवित्र सभेन तोखता तसलीं फळां तांणी उत्पन्न करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. ही जेजूची शिकवण दर एका राजकी फुडाऱ्यान आपल्या काळजान कोंचोवन प्रमाणीकपणान जिवन प्रमाणीकपणाची फळां समाजान निर्माण करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. हे पवित्र पुस्तकांतलें सोत पिडेंत आसलोल्या आमच्या भावा भयणींनी नियाळूंक आनी मागण्या वरवीं आपल्या पिडेंत जेजूचें बळ आनी पेकोवणी सोडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. ही जेजूची उतरां आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितांत लावंक आनी आपल्या जिविताचेर खोल नियाळ करूंक वायट जिवीत पयसावंक आनी बऱ्या आनी देखीवन जिविता वरवीं कुटुंबांत समाजांत आनी पवित्र सभेन बरीं फळां दिवंक तीं बारी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर.
भोव मोगाल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार घाल्यान तुजी कशी जाल्या ती आमकां फाव करून आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बनी भावनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदिरात देवपाक मानत असलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नखे पयत शुभेच्छा देवाक सरीसपोर मानून घेव. देवा, सगळ्यांच्या दयाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं पोसोवन जावन आम्हा पातकांचेर तुजी करुणायेची दिश्ट घाल आनी आमच्याच पातकांचे बोगसणे आमी मागतना आमच्या भाव भयणी आमचेर केलेले गुन्यांव खोशेन बोगसूंक आमकां करपा दी. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सुरेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी तुमची सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत बागता. सुरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदीदारांनी सासनाच्या देवा, सोर कल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घोराच्या मोगान जेजूचे काळीज लासताले, तुजी कोरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण मोहिमा दिवंक ताचे काळीज जळटाले. देखून ताणें तुका वडे खोशेन आपल्या मन्नाचे आनी पुनर्जीवनपणाचे सपून बलिदान ओपून दिलें. अशी पेटयलोली आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यान ह्या कुडीचे आनी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण ओळखून सोमेस देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोद तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ईद आनी पवित करून आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो गूट परगटुया. तुज्या कुसार आनी पुनोवंचोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडूणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोवंचोनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पयत आत्म्या उर्बे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा कितें तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पयत सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनोवंचोनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पोलोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकांनी तुका मानल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तेजे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडूणदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां पुस आनी आमकां ताणीन पडोवन ठेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें दोतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजी खोशे पडोवनी तिका शांती दी आनी तूंच एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. तुमची सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. इच्छ ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती.
शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमया ती म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. दयाल बापा, देवेक जिविताचें जेवण आमी घेतलां. ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गेच्या उण्यान आमी दादोशी जाल्या. तोरगुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळें तें देवेक जिवीत मोगाच्या कोन्यांनी सुफोल जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सौम्य आसूं आनी तुमचे सौम्य आसूं. आनी सोरपरिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. पोचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.